पडटा की आयज जर आपण भायर सरना जाल्यार म्हाजो फुडलो पिढी जी आसा ती गांवा भायर पडटली। हे जेंका जेंका म्हणून पटला तेच लोक आयज हांगा पावल्या। सगळ्यात पयलीं आमकां एक निर्धार धरचो पडटलो की आमचे जे माननीय मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना, सो विश्वास आमी स्वता गांवच्या लोकांक आमी दिवचो पडटलो की कोणाकूच भिवपाची गरज ना, आमी आमच्या अस्तित्वाची लढाई निर्भयपणे फुडें या। आताले तुम्ही सगळे हालींच आमी म्हणटा की शिवजयंती साजरी केली, व्हडल्या व्हडल्यांनी घोशणा जाल्यो। शिवजयंती दिसा खूप जाणांची भाशणां जाली। शिवजयंतीचो मेन उद्देश कितें आसलो? स्वराज्य जी स्थापना श्री छत्रपती शिवरायान केलेली, सगळ्यांक घेऊन स्वराज्य म्हणजे कितें? हे जल, जंगल आणि जमीन या तीन गोष्टीचेर आपलो भूमिपुत्रांचो असलेलो अधिकार हांगा भायली शक्ती उपकारना म्हणून जी स्वराज्याची स्थापना जाल्ली ती संकल्पना आयज खंय डगमळटा। ती जर परत हाडटलो जाल्यार सगळ्यांक एकीकडे येवचें पडटलें, परत एकदा ह्या भूमी खातीर लढो दिवचो पडटलो। आणि ज्यो शक्ती हे गांवच्या भूमिपुत्रांकडल्यान ही जमीन घेवपाक जे फुडें सरल्या तांकां आमचे एकजुटीन एक मेसेज दिवची पडटली की तुम्ही केदोय व्हडलो मनीस जाव, आमी सगळे गांव सांबाळपाक आमी सगळे सक्षम आसा। हे खातीर आमकां आयज म्हाका कोणी सांगले की आयज हांगा ग्रामदेवीचे उत्सव चालू आसा, की कळस देवीचो भोंवता, सगळीकडे घरांनी भोंवता। कदाचित देवी आयज प्रत्येकाक सांगता आसतली की हांव तुज्या घरान येयल्या, भायर सर, आयज अस्तित्वाचो प्रश्न आसा गांवच्या। आनी आयज जर आमी सरना जाल्यार फाल्यां सकाळी आयज लोडा येयला, फाल्यां आनीक कोण येतलो आनी हांगातलो गांवकार जावं, हांगाचो भूमिपुत्र जावं, तो केन्ना ह्या गांवा भायर पडटलो पळय तो कळचो सुद्दां ना। म्हाका दिसता बिचोलेन हांगा कारापुरान लोडा येयला, खंय तरी नारव्यान कोण तरी गुप्ता येयल्लो आसा। बिचोले तालुक्यानूच नारव्या गांवांत गुप्ता पावला, हांगा लोडा पावला, फाल्यां सकाळी आनीक खंय अगरवाल पावतलो। अशें करून केन्ना गोंयकार आमचो नश्ट जातलो आमकां कळचें ना। आयज प्रत्येक गांवाची एक कॅरिंग कॅपॅसिटी आसता। म्हाका दिसना की कॅरिंग कॅपॅसिटीच्या हिशोबान हो प्लॅन केला असो। आयज आमचो कारापूर सर्वंट पंचायतीचो जो गांव आसा हेची कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें हे खंय तरी आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा। सेकंड थिंग, ह्या येद्या व्हडल्या प्रकल्पाचो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट कितें जातलो? हांगा आमकां लागींच नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर आसा, न्हंय आसा, हेजेर कितें परिणाम जातलो? फाल्यां सकाळी जो नॅचरल फ्लो आसतलो पावसान सगळो तो कोणाक खंय येवन सांठवतलो? म्हणजे मोपा जशी परिस्थिती जाल्ली की एअरपोर्ट जाला आनी मागीर ते गांवांनी सायडीक बुट्टी बिट्टी आयली पळय, तसोच प्रकार कदाचित हांगा जावं शकता। कोणे पळयला, कोणे असेसमेंट केला? ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाची गरज आसा, पूण ते जाले ना। कित्याक प्रत्येकाक आमकां हांगा ग्रहीत धरले वयता, गांवचे लोक न्ही, खंय वयतले? पूण तशें जावंक पावना। आयज आमी सगळे एकीकडे येयल्या, आमच्या वांगडा बरे बरे एक्सपर्ट्स आसात, अभिजीत सर आसा, स्वप्नेश बाब आसा, गोंयचे खुबशे लोक तुमच्या फाटीशी उबे रावतले। गरज आसा फक्त तुमी स्वता खातीर उबे रावपाची। हो गांवचो भूमिपुत्र जर तुमच्या अस्तित्वा खातीर जर फुडें सरना जाल्यार गोंय तुमच्याकडे येवचें ना। ह्या प्रत्येकाकडे तुमचो युवा पिढी जावं, तुमचे जाणटे जावं, सगळ्यांनी एकीकडे येवंक जाय। आयज हांगा माणकुली भुरगीं येयल्या, तांकां पळोवन आमी फुडें सरपाक जाय, कोणाकूच भिवपाची गरज ना। ही देवी जी बसल्या शांतादुर्गा माता हांगा पळय, ती यश दिल्याशिवाय कशीच रावची ना, इतलो हांव तुमकां सांगता। म्हणून परत एकदा सांगता की छत्रपती शिवाजी महाराज की, छत्रपती शिवाजी महाराज की। ही चेतना जी आसा पळय ती आमच्या आंगांगा दवरुया, आमी प्रत्येक रक्ताच्या कणाकणान दवरुया आनी गांवाच्या अस्तित्वा खातीर आमी सगळे जाण एकजुटीन रावया। इतलें सांगता आनी म्हजी दोन सोंपयता। थँक्यू। जे रस्त्यार उभे रावलेले आसा ग्रामस्थ तांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी पुढे येऊन बसपाचे, गाडयो आसा ते पार्क करपाक जागा आसा सफिशियंट। उद्देश तो कार्यक्रमाची फुडली सुरवात करच्या पयलीं जशें आमकां अजय सरान सांगलें की आमकां देवीचो आशिर्वाद आसा आनी राखणकाराचो पण आशिर्वाद आसा, त्या